नमस्कार इष्टानो. ह्या दिसांनी आमच्या गोंयकारी चॅनलाचेर आमचो बाप किशोर नायक गांवकर यांच्या चॅनलाचेर बातमी येता त्यो म्हटल्यार पेडण्या तालुकान सनबर्न हाडटात खंय ही सरकार, आणि त्याच्या संदर्भात पेडण्या तालुक्यांतले लोक आमचे पेडणेकार स्वाभिमानी पेडणेकार ह्या फावटी तो सनबर्न फेस्टिवल जो पेडण्यान हाडपाक सोदता ही सरकार त्याचो विरोध करपाक लागला. बऱ्याची गोष्ट. हो व्हिडिओ खाशे करून पेडणेकारांक आमचो तुमकां तेंको आसा म्हणून सांगपाक, पूण आमी मे बी फिजिकली तुमच्या वांगडा उबे रावूं शकचेले ना, कित्याक जशें आमी सांगीत आसता आमकां डायवर्जन्स नाका, आमकां डेविएशन्स नाका. आमचो मुद्दो लँड रिलेटेड, एनवायरमेंट रिलेटेड, तितून सनबर्न एंटायरली येयना, पूण तरी आसतना तुमी जो लढो उबो केला तेका आमचो तेंको आसा. तुमकां इन्फॉर्मेशन पावोवपाचो एक प्रयत्न म्हणून हो व्हिडिओ इश्टानो. ह्यो जो सनबर्न येता पोरू डिसेंबरान 29 काय 30 तारखेक जेन्ना हो प्रोग्राम जालो तेन्ना एक विवाद जालो, वाद जालो थंयसर. ह्या फेस्टिवलाक महादेवाचो फोटो वापरलो गेलो म्हणून त्या ऑर्गनायझर्स जे आसलेले तेंचेर कंप्लेनूय जाल्लेली. ही बातमी तुमकां ऑनलायन मेळटली. पूण हे सनबर्न फेस्टिवल्स बीन जे आतां तुमी हाडटात आनी हेजे जो बॅकट्रॅक हिस्ट्री पळय जाल्यार हितूंतल्यान नाका आसलेले सगळे घडपाक लागलेले आहा. आनी त्याच कारणाक लागून हो फेस्टिवल, हो सनबर्न टायप ऑफ इव्हेंट्स कोणाकूच नाका. आमचे कडेन कितलेशेच वर्सांची हिस्ट्री आसा की ह्या सनबर्नान गोंयान कितें कितें केल्लेलें आहा तें. तरी आसतना ह्या सरकाराक जाय. आतां इश्टानो, ह्या सरकाराक न्हू एक प्रश्न घालपाक जाय आमी सगळ्यांनी मेळोन, की तुमी ही भाजप आनी जे आमचे थोडे जे रिलिजियस सेंटिमेंटांचे जे दुकानां घेवन भोंवतात, हिंदू स्पेशली हिंदू रिलिजियस सेंटिमेंटाची दुकानां घेवन भोंवतात, तांकां हो प्रश्न इश्टानो. पोरू 29 काय 30 तारखेक तेंच्यांनी महादेवाचो फोटो वापरलो. तुमकां वायट दिसलें काय ना हो प्रश्न. तुमकां जर वायट दिसलें जाल्यार तुमी ह्या फावटी तो प्रोग्राम जावपाक दिवपाक जायना, कित्याक तुमचे रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट जावच्या पयलींच भायर सरलेले बरें. तुमकां जर कारण जाय कित्याक येवपाक जाय जाल्यार तुमकां कारणूय दिता इश्टानो. ऋषिकेश ज्या जाग्याचेर आमची गंगा आसा, ह्या सप्टेंबरान हो सनबर्न फेस्टिवल थंय जावपाचो आसलेलो. 1001 टिकेटां सुद्दां विकली. हे पळय बातमी पळयात. 1001 टिकेट सुद्दां सेल जाल्लेली. तरी आसतना रायट विंग एक्टिविस्ट तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केलो आनी सरकाराक ऋषिकेशान सनबर्न कॅन्सल करचो पडलो. कारण कितें? तेंच्या म्हणण्यानुसार, आनी स्वाभावीक आसाय बीन, गोंयान ते पळयत आसा कितें चल्लां तें, तेंचे संस्कृतीन बसना खंय आनी हाचो वायट परिणाम जातलो म्हणटात आमचे स्पिरिच्युअल गांवाचेर. आतां ऋषिकेश स्पिरिच्युअल गांव, मागीर गोंय कितें? तुमी जेन्ना झगडपाक वयतात तेन्ना परशुराम भुमीचेर हे धंदे उपकारता तर तुमकां? हो प्रश्न तुमकां आतां आनी तुमच्या सरकाराक. तुमी खरे हिंदू काय भाजप हिंदू ते आतां स्पश्ट करपाचो वेळ येयल्लो आहा. कित्याक तुमी भायर सराना जाल्यार हे सनबर्न जातले. पेडण्या आमची सांस्कृतीक भुमी, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली. आतां थंयसर जर असले धंदे तुमी चलोवपाक दितात जाल्यार तुमी खरे हिंदू न्हू, तुमी भाजप हिंदू जातात. कित्याक भाजपाक जाय तेन्नाच तुमचे रिलिजियस सेंटिमेंटांची दुकानां तुमी घेवन येतातशें दिसपाक लागतले मागीर लोकांक. सो इश्टानो, आनी स्पेसिफिकली म्हाजे हिंदू इश्ट जे आसा, तुमकां फर्म स्टँड आनी क्लियर स्टँड घेवपाचो वेळ येयल्लो आहा. आमकां नाका तो, पेडण्याकारांकूय नाका तो. तुमकां आनी तुमच्या सरकाराक जाय काय नाका हो प्रश्न. विचार करा, आपलो स्टँड क्लियर करा. देव बरें करूं.